शास्त्री हॉल बिल्डींग आसा ती जे 2018 आमचे इंजिनियरिंग कॉलेजान रिपोर्ट दिला आमी ऑडिट केले त्याची सेफ्टी ऑडिट जाले ताणें सांगिल्लें इट इज अनसेफ फॉर ऑक्युपेशन. सो तेज्या प्रमाणे आज म्हाका दिसता आमकां कलेक्टरान सुद्दां सावथ गोवा कलेक्टरान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट आमकां नोटीस हें आयलें तेजो की तेणें आमकां डायरेक्शन दिलें तेणें पत्र बरयलें की अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट ती इमिजिएटली डॅमोलीश करपाक जाय. त्या प्रमाणे आज आमी ते ऑर्डर आयले त्या प्रमाणे आमी आज सगळ्याक आमकां नोटीस आयली त्या प्रमाणे आज आमी डिसिजन सायटीर वचून ते आज मोडपाक आमी सुरू जाले. वेकेट केलं. वेकेट केले वेकेट केले सगळ्याक. तांकां रिहॅबिलिट करता सर. तांकां ऑलरेडी आमकां दिसता आमी न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स थंय ऑलरेडी हें केलां तांकां अलॉट जाला शॉप्स. तेणी फक्त अग्रिमेंट कितें सायन करपाचें आनी तें हें करपाचें. 4 शॉप आहा न्ही. 4 शॉप आसा एक आसा 4 शॉप आसा ते. डिले केलो तांच्यांनी खाली करपाक हेच्या पयलीं ना तांकां नोटीस धाडिल्ली म्हणजे डिले केलो म्हणजे ते चालू आशिल्लें म्हणजे तांकां सांगिल्लें की इट इज नॉट फीट फॉर ऑक्युपेशन केन्नाय मोर दॅन 30 years जाले ताका त्या बिल्डिंगेक. सो आमी तांकां ऑलरेडी तेन्ना म्हाका दिसता कळिल्लें की तांकां अलॉटमेंटूय जाल्लें शॉप तांकां अलॉटमेंट जाल्लें न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्सान. सो आतां तें जालें त्या प्रमाणे आतां तेणी कितें करपाचें फक्त आमचे कडेन अग्रिमेंट सायन करून तेणी थंय शिफ्ट जावपाचें. तांकां अलॉट जाला थंय आतां ते कितें शास्त्री हॉल पण तांचो कॉम्प्लेक्स न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स कितें हांगा सद्या अजून कांय डिसिजन जालें कौन्सिलान परत बसून ते डिसिजन घेतलें कितें करपाचें आसा. सद्या डॅमोलीश करून दवरतले आनी पूण तांकां ऑलरेडी अलॉटमेंट जाला थंय तेणी फक्त ते अग्रिमेंट आमचे कडेन सायन करून थंय मागीर तेंचे ट्रान्सफर जावपाचें. सो ते बिल्डिंगे फाटल्यान न्ही खूब आमी जागो पळयता असो प्लेन जागो आनी खूब मोटरसायकली पुलीस एक्सिडेंटाचे हाडून उडयल्या थंय पे पार्किंग बीन कितें हय आतां करपाक आनी कितें जाता पे पार्किंगाचें आमचें ऑलरेडी सगळें फायनलायज जालां. आमची म्हाका एक दोन दिसांनी मिटींग जातली सगळें विथ मामलेदार आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री रवी एस नायक गोंयचे मिनिस्टर आसा त्यांनी मिटींग आपयतले ते एक 2 दिसान आनी ते मामलेदार एडिशनल कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर चीफ ऑफिसर आनी इंजिनियर्स आमचे एलपीओडीसी तेंची आमी मिटींग जातली आनी आमचें पे पार्किंगाचो ऑलमोस्ट प्लॅन आमचो फायनलायज जाला. तो फक्त फायनल थंय परत आमचें डिस्कशन जातलें आनी डिस्कशन जाता तातूंत फक्त पे पार्किंग अशें न्ही पे पार्किंगा बरोबर खंय 2 व्हिलर जातलें पार्किंग खंय 4 व्हिलर पार्किंग जातलें खंय 1 वे जातलें हेजेर लक्ष आसतलें. आनी जे तुमी म्हणलें अबेंडन्ड व्हेकल्सच्या संदर्भान आमची ती चर्चा जाल्ली लास्ट मिटींग जाली. सो तेजे आमी म्हाका तांकां पब्लीक नोटीस काडून देन तांकांय आमी काडपा खातीर तांकां एक संदी ओनर जे आसा कोण ते डिस्कस जाला ते आमी फायनल मिटींगेर डिस्कस जातले ते नोटीस पब्लीक नोटीस दिवन तांकां काडपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी की तेणी आपले व्हेकल्स खंय आसा ते तेंचे कोणाले अबेंडन्ड व्हेकल्स आमकां रस्त्यार दिसता तेणी काडचे. सो हे ते आतां एक 2-3 दिसांनी ते मिटींग आपयतले. सो ते पे पार्किंगाचो इश्यू जातलो ते ट्रॅफिक कंजेशन आनी खंय कशें पार्किंग जाता ते सुद्दां प्रॉब्लम तो सॉल्व जातलो. सो आज ह्या शास्त्री हॉलाचेर आज आमचे ड्रायव्ह चालू आसा सकाळच्यान ते बिल्डींग खाली केली पयली आनी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिलें आमकां आनी कॉपरेशन दिल्या नंतर आतां ती आमी डॅमोलिशनाक घेतले. तो पे पार्किंग आयडेंटिफाय केल्या गो. हय पे पार्किंग सगळें आमी आतां आयडेंटिफाय केला. पे पार्किंग आमी आयडेंटिफाय केला तेच आमी आतां फायनल जे आमी बसून आमी ते अप्रुवल घेतले तेजेर आनी मागीर ते पब्लीश करतले आनी जे PI ट्रॅफिकूय आपयतले आमी तेंचेय जाय तेय जाय आमकां. सो खंय खंय तेंचे इनपुट्स इम्पॉर्टंट आसा आमकां की तेंकाय ते फिल्डार आसता सो खंय ट्रॅफिक कंजेशन जाता ते सगळे विचार करून आमी खंय 2 व्हिलर 4 व्हिलर आनी पे पार्किंग खंय करपाचें तें आमी डिसिजन हे 2-3 दिसां भितर घेतलें. शास्त्री हॉल बिल्डींग खूब पयलीं बांदलेली आनी ती आतां मातशी तेजी कंडिशन बराबर ना ती केन्नाय पडूं शकता आनी म्युन्सिपालिटीन तेजो रिपोर्ट घेतला इंजिनियरींग कॉलेजी कडल्यान टॅक्निकलाचो हे रिपोर्ट घेतला आनी ती सगळी वीक आसा केन्नाय मोडूं शकता आनी कोणाची पडूं शकता ताका लागून ते म्युन्सिपालिटीन ती मोडपाक हाडलेली आसा आनी म्युन्सिपालिटी मोडपाक हाडलेली आनी ती म्हाका दिसता आतां मोडपाक घेतल्या आनी ते ती मोडटले आनी थंय मागीर फुडें कितें करपाचें ते विचार म्युन्सिपालिटी मिटिंगे कौन्सिलरांचे सगळे विचार घेवन ते फुडलें काम करतले. म्हणजे आतां ती कोणाचें पडत म्हणजे काळजी घेतल्या आनी ते म्युन्सिपालिटी काळजी घेवन ती मोडपाक लायिल्ली आसा
आनी आयज त्यांनी काम सुरू केल्लें आसा. अदमात म्हाका दिसता बेगीन जातली दिसता काम हय. जशें हातीन घेतल्या त्या पद्दतीन न्ही. हय म्हणजे आमी जाय कितें आसा ती जाती बेगीन मोडपाक जाय, थंय लेवल करपाक जाय, थंय मातशें ओपन केल्यार आनी एकदम बरें जातलें. म्हण ताका लागून तें आमकां कितें आमचे कडेन जमीन ही कमी आसा. फोंड्या म्युन्सिपालिटीची एरिया एकदम कमी आसा कंपेर्ड टू मडगांव जावं पणजे जावं आनी खंय दुसरे कडेन जावं म्हापसा ही जमीन खूब आहा तेंचे कडेन. आमचे कडेन सगळे दोंगर दोनी सगळे सरावंडींग चारय सायडीनी दोंगर आसात. सो आमकां जमीन एकदम कमी आशिल्ल्या कारणान आमकां कांय डेवलपमेंट करपाक आमकां मातशे त्रास जाता. आनी तरी सुद्दां आमी सगळे बायपास केल्ल्या कारणान सगळे रस्ते इकडे चालू आसा. आनी आतांय ते आतां शेतांच्यान ते एक रोड वयतलो झरेश्वरा कडल्यान सामको रोड टॉप टू त्या हांगा दागांक नॅशनल हायवे आहा तेका तेंकतलो. आनी ज्यो गाडयो चर्ची कडल्यान सकयल येतल्यो त्या हायवेचेर वयतल्यो म्हणजे मामदार ऑफिसा कडल्यान जावं तिस्का वयल्यान आनी त्यो सगळ्यो गाडयो एकदम सकयल ते मेन रोडार दागांक पावतल्यो आनी थंयचे पणजे मडगांव वचपाक ताका लागून तो रस्तो बऱ्या पडटलो. ओके आनी भुरग्यां खातीर ते इस्कुलाची भुरगीं बसी बिसी तें दवरपाकूय बरें पडटलें. ओके सर ती पुलीस स्टेशनाच्या सायडीन एक पळय ती जागा आसा ते सगळ्यो मोडक्यो गाडयो दवरलेले आसात. ते सपोज जर निवळ करीत जाल्यार म्हाका खंय- दिसता खंय? पुलीस स्टेशनाच्या सायडीनूच जे एरिया आसा पळय ती जर निवळ करीत जाल्यार म्हाका ते दिसता काम पुलिसांचें की कोणाचें जर अटॅच केल्लें आसा किंवा कितें पार्किंग केल्लें आसा. आतां ते पार्किंगाक बी मातशें तांकां आतां फुडें पार्किंग करपाक मेळपाना. म्युन्सिपालिटीन तशें थाराव घेतले आनी ते प्रमाणे तेजी टेंडर करतले आनी पे पार्किंग जें आसा ते प्रमाणे ते पे पार्किंगाची लोकांनी ते दवरचे शिस्त डिसिप्लीन हाडुया फोंड्यांक. कित्याक आमचे कडेन जागो कमी आसा लोकांक त्रास जाता कोण बायलांचे स्कूटर मारता कोण आनी करता. हेका लागून सगळे आमी डिसिप्लीन हाडपाचे प्रयत्न करता.